श्रमदान कॉन्सेप्ट फाटल्या दिसांनी तुम्ही म्हटलेले पळय, तुम्ही एक मिटिंगूय घेतली, तुमचो येदो व्हडलो वॉलंटियर्स आसा. सो आतां हो फुडले हाका कॉन्सेप्ट कसो आसतलो आनी आतां कितले टार्गेट आहा? हे पळय, आतां मागीर फाटले वर्स पर्यंत जे आसा न्ही, आमी श्रमदान कॉन्सेप्टा अंतर्गत 40 घरां चावी आमी दिल्ल्यो. म्हणजे पयलीं लोटांक आमी 20 दिल्यो, मागीर परत लोटांक 20 दिल्यो. आत्तांचे सद्याक म्हणजे सादारणशे आमी डेट आतां फिक्स केल्ली आसा. म्हणजे सादारणसो 23 ऑगस्ट म्हणजे चतुर्थीच्या पयलीं जी आतां आमी प्रत्यक्ष काम चालू आशिल्लें 30 घरांचें काम आमी सादारणशे 60% 70% आयिल्लें आसा. म्हणजे तांचें रुफींग जाल्लें आसा सगळ्यांचें आनी तातूंत फक्त प्लास्टरींग आनी टायलिंग उरलेलें आसा आनी इलेक्ट्रीक कनेक्शन. ही सादारणच्या फुडल्या 1-1.5 म्हयन्या भितर आमी कंप्लीट करतले. 23 घरांचे 23 घरां जीं आसा न्ही, आमी सादारणशे चवथीच्या पयलीं लोकांक चावी दिवपाचो आमचो टार्गेट आसा. सो टोटल ही 23 आनी तुमची पयलीं 40 म्हणून जाल्यार ऑलमोस्ट 23 न्ही, 30 ही 30 आनी पयलीं 40 70 70 घरां. बिफोर गणेश 70 घरां कंप्लीट जातली तुमची बिफोर 70 घरां ती 40 घरांची फाटी 2 वर्सांची. सो इतलें येतें आतां ह्या वर्साक जे आसा न्ही, आमी 30 घरांचे चावयो आमी गणेश चतुर्थी पयलीं दितात. ओके. सो ही आतां खंयच्या एरियान आसतली? हांव बिकॉज तुमी काणकोणसान दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन गेलेले आसा, थिंगाय तुमी केलेले आसा. काणकोण आसा, केपें आसा, सावर्डे आसा आनी त्याच बरोबर हांगाय आसा, प्रियोळ आसा. रियल आसा. तुमी फाटल्या दिसांनी पेडणेच्यानूय वयता म्हटलें, थिंगाय कितें कॉन्सेप्ट आहा तुमचो? पेडणे अशें म्हणून न्ही, आमकां आतां नेक्स्ट आतां ही 30 घर दितकच जे आसा न्ही, फुडलो फेज जे आसा न्ही, आमकां गोवा ज्या ज्या लोकांनी आमकां प्रत्येक सांगलें आसा, म्हणजे सादारणशी आमी चवथी उपरांत म्हणजे सप्टेंबर ऑक्टोबरच्यान सुरवात करतले. आनी जर शक्य आसत जर जायत न्ही, जी घरां म्हणजे आमी म्हणजे फुडल्या वर्सा जर टार्गेट आसा 100 घर बांदपाचें आमचें टार्गेट आसा. एनादर 100 हेंचो धरून टोटल कंप्लीट फुडली 100 फुडली 100 घरांचो टार्गेट आमी फुडले सादारणशे सप्टेंबर ते जून पर्यंत, जून जुलय पर्यंत आसा न्ही, आमी सादारणशी 100 घरांचो टार्गेट दवरता आनी ती आमकां कंप्लीट करपाचो सुद्दां प्रयत्न. म्हणजे आज साकून आमी तयारी लागले आसा सगळ्यांचे वॉलंटियर्स आमचे मेन कार्यकर्ते आसा न्ही, म्हणजे एक मिशन मोडाचेर काम सुरवात केलें आसा. आनी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमी म्हणजे गोंयांक सादारणशे एक 2% जो अत्यंत गरीब मनीस आसा न्ही, की त्या मनशाक आमच्या म्हणजे गांवांतलें गांवपण मनीसपण प्रत्येक मनशाक जगोवपाची जी ताकद आशिल्ली पळय ह्या ब्रिद्वाक्याच्या आदाराचेर आमी लोकांक सांगलें आसा 1 रुपया दियात आनी 1 दीस आमकां काम दियात. म्हणजे हाजें म्हणजे पूर्ण गोवाभर आमचें अभियान सुरू जातलें आनी त्या अभियानांतल्यान सादारणशे आमी 100 घरां टार्गेट करून आसा न्ही, की ती घरां फुडल्या वर्स पर्यंत आमी पुराय करतले असो प्रकारचो निश्चय आमी श्रमदान वॉरियरांनी घेतलेलो आसा. आनी त्या संदर्भांतले आमी 23 ऑगस्टाक आसा न्ही, ताजें एक मोठें अधिवेशन जें आसा न्ही सगळे मेन कार्यकर्त्याचें आमी घेतलें आनी त्या अधिवेशनाच्या दिसाच आमी 30 घरांच्यो चावयो तांकां दितले. आनी एक तुमच्या हितूंतल्यान पळयलां की आमी श्रमदान कॉन्सेप्ट आसा तुजो वॉरियर सामको वाडत आसा. हाऊ दॅट इज हें कशें करूंक पावले तुमी? ना, एक गजाल कशें आसा की हें एका दिसा जालें ना. म्हणजे गेली हांव सादारण आदर्श सेवक संघाच्या निमित्तांतल्यान आमी जें मिशन आमी सुरवात केल्लें गांवांतलें, म्हणजे गांवांतलो तो स्वभाव तो म्हणजे गांवचें गांवपण मनीसपण आनी हो स्वभाव करता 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 आमकां जे कार्यकर्ते जे आदर्श सेवक संघाचे कार्यकर्ते मेळ्ळे, राजकीय क्षेत्रांतले कार्यकर्ते मेळ्ळे, मागीर आमचे गोंयभरचे वेलविशर आशिल्ले कार्यकर्ते आसात तांकांय तें पडपाक लागलें आनी ही संख्या वाडत गेल्ली आसा. आज म्हाका दिसता सादारणशें म्हणजे म्हजे तकल्यांत आसा की फुडल्या 5 वर्सांक आसा न्ही की आमचे कडेन एक 5000 वॉलंटियर्स श्रमदानाचे वॉलंटियर्स तयार करप आनी जेणे करून आसा न्ही की ह्या श्रमदान वॉलंटियराच्या आदाराचेर जो दीन दुबळो गरीब मनीस आसा न्ही की ताका आमी कशें मदत करतले, ताजे गरजूक कशें पावोवपा येता, ताजें दुख्ख कशें पयस करपा येता हें करपाचो प्रयत्न आमी सुरू करता. आनी त्यामुळे आत्तां आमी अधिवेशना निमित्तान की प्रत्येक तालुक्यांतल्यान एक 100 मेन वॉलंटियर्स आमी घेतले आनी त्या 100 वॉलंटियराच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही की प्रत्येक कडेन 400-500 अशें करत आमी सादारणशे 5000 वॉलंटियर फुडल्या 5 वर्सांक आमी करप असो प्रकारचो निर्णय आमी घेतलेलो आसा. ऑन अ डिफरंट नोट जेन्ना तुमी 5000 म्हणटा जाल्यार तुका मागीर इलेक्शनाकूय बऱ्याक पडटलें? नाही, इलेक्शन हांव काणकोण मतदारसंघापूर लडयतलो. मागीर दुसरे कडेन म्हणटा कित्याक तुजे वॉलंटियर फक्त आमी राजकीय अशें न्ही, आमी ताजे पेक्षा म्हत्वाचें अभियान आसा आमचें. आमी कार्यकर्तो सक्षम अभियान आमी फुडें व्हरता आनी आज आमी पळयलें लक्षांत येता आमकां
की एम्प्लॉयमेंट हो मोठो विशय आसा आणि एम्प्लॉयमेंट ह्या विशयाचेर आसा न्ही कितले जरी सरकार असलें सरकाराक एक लिमिटेशन आसता नोकरी दिवपाक आनी मुख्यमंत्री आसलो मंत्री आसलो किंवा सरकार असलें आमकां की ताच्या पलीकडे वचून काम करपाची आवश्यकता आसा आज ना म्हणटा गोंयांत जसं न्ही आमी 100% साक्षर जरी म्हणलें की ना म्हणटे आर्ट्स कॉमर्स बीकॉम बाकी हे सगळे भुरगे शिकता आणि शिकलेल्या भुरग्यांक आसा न्ही खंय तरी रोजी रोटीची अपेक्षा तांच्या पालकांची आसता आनी त्या भुरग्यांची आसता आणि त्यामुळे राजकीय दृश्टिकोनाच्यान सामाजीक दृश्टिकोनान आमी स्थिर जातले आसा जर जायत न्ही जाल्यार आमी सारके लिडरांनी आसा की त्या भागांतल्यो तरुणाच्यो ज्यो अपेक्षा आसा त्यो पुराय करपाक जाय आणि त्या दृश्टिकोनाच्यान केवळ सरकारच करतले अशें न्हय आज आमी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमी स्कील बेस्ड एज्युकेशन हे कॉन्सेप्ट जे आसता न्ही म्हणजे सेल्फ एंटरप्रेन्युअर तयार जावचे म्हणजे उद्योजक तयार जावचे ही अपेक्षा धरता आणि त्या दृश्टिकोनाच्यान आमी ह्या आदर्श लोक संघ आसूं दी बलराम चॅरिटेबल फावंडेशन आसूं दी आमच्या ह्या वॉरियराच्या माध्यमान आसा न्ही की आमचो जो सामाजीक क्षेत्रांत किंवा राजकीय क्षेत्रांत जो काम करणारो कार्यकर्तो आसा तो कसो सक्षम जावपाक येता मग ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां सरकाराच्या मदतीन म्हणजे डेरी सेक्टर आसूं दी ट्युरिजम सेक्टर आसूं दी किंवा एग्रीकल्चर एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीचे कन्सेप्ट आसूं दी ह्या सगळ्या कन्सेप्टाच्या आदाराचेर आसा न्ही कार्यकर्त्याक आर्थीकदृश्ट्या सदन करपाचे दृश्टिकोनाचे आमचे प्रयत्न आसा आणि तोच म्हणजे जो वॉरियर आसा म्हणजे श्रमदान वॉरियर आसा की भुकेल्या पोटाक कारण जावपाक शकना म्हणजे ह्या सगळ्या वॉरियरांची एक आर्थीक दृश्ट्या सदन जावची ह्या दृश्टिकोनाचो आमचो प्रयत्न आसा